पाया पडल्या त्याच्या नाकाने मारूंक नाका मारूंक ऐकूंक ना एक शब्द ऐकूंक ना तो जाणटेलो ऐकूनच घेयना टेलर पाया पडटा नाका मारूंक ना आयकूंकूच ना तेंच्यांनी तो सुद्धा मिस्टर सुद्धा तेंका वळखना फक्त तेंचे तोंडाक तोंड जाले म्हणून तेंच्यांनी इतले मारले तेका फक्त तोंडाक तोंड जाला म्हणून आयज जाले म्हणून आनी वयल्यान तो म्हणटा पळय 24 वरां भितर आपण तुका सोदून मारलो म्हणटा आपलो इतलो पावर हा पळय म्हणटा तूं कितें कर पुलीस स्टेशनार वच कितें कर असो म्हणू लागलो तो पुलिसांक हे कर नाल्यार आपल्या गाडयेचो नंबर तेणी सारकें म्हाका चॅलेंज मारली आपल्या गाडी आपली आसा 4 व्हिलर तेजो नंबर मार हे कर तेजो चेडो थंयलो भुरगो बस्तोडा राती कडेन अनवळख्या दादल्यांनी एका जोडप्याचेर हल्लो केलो घोवाक वाटावपाक गेल्ले गुरवार बायलेकय तांणी बरेच मारले पुलिशेंत वचा म्हज्या गाडयेचो नंबर घे जाता ते कर अशी ओपन चॅलेंज जोडप्याक दिली आतां पळोवया पुलीस हाचेर कशी एक्शन घेता ती बस्तोडा जंक्शनार रातच्या 8 वरांच्या सुमाराक एक धक्को दिवपी मारपेट जालो थंय सुमार 10-15 अनवळखी दादल्यांच्या पंगडान एका जोडप्याचेर क्रूरपणान हल्लो केलो विवेक शिरोडकर आणि ताची गुरुवार बायल श्रुती शिरोडकर हांचेर हल्लो जालो विवेकाक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान ताका जीएमसीन धाडला आयकात तांणी दिल्ली माहिती परसलेली थंय तेंच्यांनी येयले ते आनी गाळी घालूंक लागले तेका गाडयेनसून भायर सर म्हण लागले आनी तो येयलो भायर येयलो तो तेका धरलो पयलीं मानेर तेच्या हांगा धरलें आनी थापड मारले मागीर हांव गेलें आडोवपाक आनी तें सांगता की नाका मारूं नाका तोंडान कितें तें उलया तुमी मारूं नाका आयकूंक ना तेमी सांगलें आपली बायल आसा नाका रे नाका जवळ येया नाका तरी हे मारिता हांगासर तेका नाकाचेर तेंच्यांनी कंटिन्यू मूठ मारले आनी तें फ्रॅक्चर आहा डॉक्टरान सांगता इंटरनल सुद्दां हे आसा आनी ते जीएमसीन धाडटा म्हटलें तेका आतां 15 जाण तरी आसतले 4-5 लोक तेका सारके कंटिन्यूस मारले तकले हांगा मोठी मारता अश्यो सारक्यो हांगासर मारले तेका बरें मारलो कानाक हातीन कितें रॉड कसो आनी तो एकलो कोण तरी आसलेलो एक ब्लॅक शर्ट घालून कुणाल तें नांव कितें म्हणटालेच ते कार्तिक कितें तरी आसलेलें नांव तेजें तो म्हणलेलो की आमी पयते सुद्दां हांव म्हणू लागलो पयते बी हांव म्हणलेलो गाडी हांवें म्हणलें नाका रे हें करूं नाका म्हटलें म्हणलें हय तुमकां कितें तें दाखयतात म्हणू लागलो आतां म्हाका सुद्दां हांव तांकां सांगता ना प्रेग्नेंट हांव तरी बी तेंच्यानी म्हजे तकले केस धरले ते काडे हें करता म्हणून केस ओडले म्हणजे बोटाचेर सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका फाल्यां डॉक्टरान सांगलां म्हाका यो आनी हें कर म्हणून हाडाच्या डॉक्टरान सगळे रगात बी लागल्यात तेजे सारकें रक्त येयसर मारला तेका हांगासर आनी म्हाज्या हातीचेर तेंच्यांनी हांगासर तेका आडयत आले न्हू अशें तकलेर हात धरलेलो हांगासर सुद्दां मारला तेंच्यांनी म्हाका कांयच खबर ना हांव फक्त गाडयेचो नंबर बी काडला तुमी कांयच काडूंक ना कित्याक हांव सोडटा तेका जाल्यार ते तेका हांव धरून आसलेलें तेन्ना तेका इतले ब्लिडींग आनी इतले तेजे इंटरनल हें आसा तेका ती धांवन आसलेलें जाल्यार ते कितें करतले आसलेले ते सकाळ फुडें हांव बाजाराक गेल्लो हांव आनी म्हाजो एकलो कामगार आहा ते तूं खंय रावता तूं हांव रावपी नासलोला तेज्या कोण येतालो हांव मयड्या पावलो हांव आनी अशें देग रावलो ते दिसपा वेळ स्कूल आहा पळय तो वचपाक तेजो मातसो फुडें रावलो असो तो फाटल्यान तो एकलो म्हातारो आहलो तो म्हाका म्हणलो मदीं गेलो रावले रे म्हटलें म्हाका 5:30 तो फुडल्यान मदीं रावलो आनी म्हाका म्हणलो तूं आपल्या वळखाताय म्हाका गाडी घालूंक लागलो म्हाका गाडी घातला तो आनी तूं म्हटलें म्हाका गाडी घालताय आनी हांवें त्या गाडी घातली तो आपल्या वळखा म्हाका घट धरलो म्हाका हांवें हात सोडिल्लो हेजो आनी हांवें म्हणलें म्हाका धरताय तूं म्हाका धरपाक हेड ना म्हटलें पूण तूं कोण खंय रावता म्हटल्यार हांवें तोंडाक तोंड जालें झगडी गेली आनी हांव फुडें सरलो मागीर फाटी येयलो गेलो म्हणून हांवें रावंड मारलो आनी ताका सोडयली म्हाजी आनी हांव घरा गेलो तेणी म्हाजो नंबर नोट केल्लो दिसता गाडयेचो मागीर हांव म्हाजें शॉर्मा हावस हें आसा उडकाट आसा बस्तोडा सर्कल ऑफ जॉय तें मातशें फुडें थंयसर हांव आमचे 5 सुमार चालू जाता तो 5 सुमार चालू केले हांवें आनी काय म्हटल्यार 8:30 जाली आनी ह्यो मागीर एकलो येयलो तो चेडो दिसता तो येयलो आनी तो म्हणलो ती गाडी कोणाची रे म्हटलें म्हाजी गाडी म्हटलें बाय म्हणलो तुजी गाडी तुवें कोणा हें चड उलयलो शाणपणां म्हणली हांवें तें सांगलें अशें जालें म्हटलें तो म्हणलो तुका चड उलोवंक जाय आसलो राव मातसो हांवें बरें म्हटलें हांव म्हाजें ऑर्डर मारपाक चालू आसा म्हाजें मारता म्हटल्यार ऑर्डर दिली आनी दुसरी ऑर्डर घेतल्या म्हणून कित्याक हांगासर 2-3 गाडयो येयल्यो आनी म्हाका खबर ना गाडयो हांवें म्हाजें कामां बिजी आसलो सगळ्यांनी येयले धांवून म्हाका घट धरलो पयलीं हें ओडलें म्हाजें टी शर्ट ओडलें हांवें मॅडम म्हटलें हें नाका म्हटलें हांव सगळें येता म्हटलें
ते एकल्या कितें शुटूंग मारतालो म्हाजे कितें सामान आसलें तें हांव सगळें येता म्हटलें सगळें देंवलो आनी येता म्हाका एकल्या म्हणलें गोंयांत धरलो आनी धुकलून फुडें आलो तितले म्हणसर एकलो आनी एकलो येयलो आनी मारीत रावले एकलो 10 जाण आसले मारीत आसले म्हणून आवाजान म्हाजी बायल धांवून येयली कितें जालें हांव काय ना म्हटलें येयलें म्हाका घट येयली आनी हेंचें मारप चालूच आसला टोटल कितके जाण एक 8-10 जाण आसले आनी कितें घेवन मारले थोड्यान मोठी मारताले थोड्यान कितें रोड आसले हातीन रोड पयला आनी बाकीचे कितें फाटी म्हाजे कितें मारताले ते पळोवंक ना हांवें आनी कोण म्हणटाले की कोणाच्या हातीन कोयतो आसलो म्हणून म्हाजी बायल म्हाका फुडें येयली तिचे केस ओडले तिचे दोळ्याचे मारले एकल्यान कोणी तरी एकल्यान तिजो आखाणो मोडलो हांव सांगता तांकां बाबा ती बायल प्रेग्नंट आसा माफ कर म्हाका तेंच्या पांय पडलो ना घुसून पांय पडलो तरी पूण आयकनाले फोटो घालतात ती सांगतात मागीर हांगा फोटो घालता हांगा दुखता आनी फाटी दुखता आनी हें सुद्दां हें फाटी मारली दनपारां कितें तरी पार्किंग इशू गाडयेचे हेका ओटिकांक लागून कितें इशू जाल्लो आनी सांजचे खंय तितूंतल्या एकल्या मनशान सांगलेलें की तुका सांजचें कितें तें दाखयता आनी अचानक आतां खंय ते एक 15-20 जाण कितें तरी आसले दिसता एक 10-15 जाण येयले आनी ताका पयलीं थ्रेटन केलो बायक आनी सोले आनी मारूंक चालू केलो तितक्यान तेजी बायल 3 म्हयन्याचे प्रेग्नंट आहा बाबडे ताका केंसांक धरून ताकाय मारले ते आडयता म्हणून तेच्या हातीकूय लागला तेच्या फाटीचेरूय मारला आनी अशें आतां कळटा की थंयसून ताका रोडांनी मारला दांड्यांनी आनी तेंचे कडेन हातीन खंय कोयते आनी सुरयो आसल्यो खंय आनी मारपाक खंय एक 7-8 जाण आसले बाकीचे खंय सगळे सर्कल घालून आसले आनी तांकां वयल्यान सांगता खंय तुमी कोणाक कंप्लेन करता सांगा आमचो पावर आहा हें तें अशें आतां कोण तें अजून आयडेंटिफाय जावंक ना पुलिसांनी कंप्लेन केल्या आमी पुलीस आतां फुडलें इन्वेस्टिगेशन करता पण म्हाज्या हिसपान हें सारकें न्हू समज इवन कितें तोंडाक तोंड जालां जाल्यार अशें बायलांक बीन मारप सारकें न्हू आनी त्या बाबडे वयल्यान प्रेग्नंट आसा जाल्यार हें सारकें गोंयांत कितें घडटा पळय तेजेर म्हाका दिसता PI स्ट्रीक एक्शन घेवची कोण तें आदी अशें बाकीचे हितूनी जातालें म्हटल्यार आतां सद्या हळडोणानूय तें वाडोंक लागला सो म्हाका दिसता हें खंय तरी भुरगे जे वायट दिशेन गेल्या खंय ड्रग्सांनी हितून तितून ताका लागून ह्यो झगड्यो जातात गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.